बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत या सकंचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 7 तारीख सध्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो सोमार. आज आमी बागेवंतू टायटस ब्रांड्समा कर्मेलीत रक्तसाक्षी हाचो उडास आमी काडटा. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला आनी आतां हांगा कोंकणींत आयच्या वांजलाचेर आमी नियाळ करया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 13 वळी 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. आनी एक वपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचे राज एक मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एक सासवा बिया बरी नी जाय कितें बी सर्व बियां पैकी ल्हान पूण वाडटच सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांदिनी गोटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचे राज एके स्त्रियेन 3 कोळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेण तें पीठ सगळें पुगलें. ह्यो संगती जेजू वपारींनी लोकां लागीं उलयलो. वपारी विणें तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रावाद्या मरिफात सांगलेलें तें. वपारी वापारून हांव उलयतलों. संवसाराच्या स्थापनातावन गुपीत आसल्यो संगती हांव परगट करतलों. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. पवनी बडिनो, आयचो वांचेल आमचे मुखार जेजून सांगिल्ल्या मोठव्या वपारी पैकी एक आमचे मुखार दवरता. सासवाच्या बियाची वपार वा खमीराची वपार. ल्हान पूण सत्यवंतू संदेश हातून आसा, प्रत्येक जावन देवाच्या राजा विशीं. आतां हो वांचेल आमी मातेवाच्या वांजलांतल्या 13व्या अध्यायातावन 20 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. मातेवाचो 13वो अध्याय ताका पॅरेबल डिस्कोर्स म्हणटात. म्हळ्यार ह्या एका अध्यायांत आमकां जायते जेजूचे वपारी आमकां थंयसर वाचूंक मेळटात. जेजून येदळूचो दोंगरा प्रसंग दिला 5 तावन 7 अध्याय. ताचे उपरांत आजापा केल्यान. ताचे उपरांत जायते ऑपोजिशन आसलें तें ताणें फेस केलां. आनी आतां जेजूचे आजापा पळयल्ले उपरांती ताचे शिकोवण आयकल्ले उपरांती जायतो लोक ताका नेगारता. आतां ह्या संदर्भार एक स्वाभावीक जावन सवाल उदेता. जर जेजू निजाकी मेत्साया जाल्यार कित्याक सर्गीचे राज एक नाटकी रितीन वाडना? इफ जीसस इज ट्रुली द मेसाया, why is his kingdom not growing in a spectacular way? ताका शिकोवन दिवंक जाता, आजापा करूंक जाता जाल्यार ताणें बांदूंक आयिल्लें आनी ताणें शिकोवचें तें सर्गीचें राज एकत्तपटी आळमें उठिल्ले बरी कित्याक वाडना? कित्याक ताका इतलो लोक रिजेक्ट करता? कित्याक थोडे मात्र ताका पातयेतात आनी ताचो पाटलाव करतात? आतां हे सवाल उपजल्ल्या वेळार जेजू नॅचरल जावन वा तांचे लागीं ह्या सवालाक जाप दिवचे प्रयत्न करता. जेजू लागीं कोणेंय येवन विचारूं ना हे सवाल, पूण खंडी जावन लोकांच्या मोतींत हे सवाल आसलें आनी त्या देखून जेजू तांचे मोतींतले हे सवाल तो क्लॅरिफाय करूंक आशेता. पळया, वंपियांची वपार आमी फाटल्या दिसांनी आयकली. आतां थंयसर जेजू सांगूंक आशेता की
हर एकलो एकाच रितीनं जेजूच्या शिकवणीक रेस्पॉन्ड करिना. देवाच्या उतराक विविध रितीन रेस्पॉन्ड करता. ताचे उपरांत आमकां बी आनी नाल्यो, गोव आनी नाल्यो हाचे विशयांत आमी वपार आयकली. थंयसर आमकां जेजू म्हणालो की बरें आनी वायट सांगाता वाडटले आक्रेच्या जडते म्हण आसा, आनी तेन्ना थंयसर सपरेशन आसतलें. आनी आतां ह्या सस्वाच्या बियाच्या आनी खमीराच्या वपारी मुखांतर जेजू हें सर्गीचें राज कशें वाडटलें म्हूण शिकयता. न्हय संवसारी अधिकारान बदलाक गुप्ती कांय आवाज नासतना आनी आंतरीक रुपांतरा प्रमाणे. जेजूच्या शिसांनी एक राजकीय साम्राज्य चिंतलें, पूण आतां जेजू म्हणटा तसलें राज्य हांव बांदूंक आयिल्लो न्हय, बगाड एक भितर तावन रुपांतर जावचें तसलें एक राज्य हांव बांदूंक आयलां म्हूण. तर आयच्या वांजेलांतावन 3 लिसांवां आमच्या दिसपडत्या जिविताक आमी शिकया. 1. जेजू म्हणटा सर्गीचें राज एका मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एक सासवा बिया बरी. पालेस्तीन गांवांत हें सासवाचें बी पळया, तें सर्व बियां पैकी ल्हान बी. ल्हान म्हणटाना इनसिग्निफिकंट, ताका कोणी कॅर करना आनी पळोवंकय मेळना. आमी ह्याच फेब्रुवारींत बारेली गेल्ल्या, आनी बारेली गेल्ल्या वेळार थंयसर सासवाचो गादो आसलो, आनी थंयसर आमकां पळोवंक मेळ्ळें सासव कशें, सासवाचो जड कशें म्हूण. पूण हांगा जेजून सांगलेलें बरें तो रूख जायना, तें आमच्या गाद्यान कशें भात आसता पळया तें देवडा आसा तें जड. पूण सासव कितलें ल्हान आसा म्हूण आमकां थंयसर तें कशें वाडटा ताचें जड कशें म्हणून तें आमकां पळोवंक मेळ्ळें. कितेंय आसूं, आतां जेजू म्हणटा हें ल्हानशें बी वाडटा, वडेक बोलें जाता वा रूख जाता, आनी थंयसर सुकणीं येतात आनी थंयसर तांचो गोंटेर बांदतात. जेजू कितें सांगूंक शेता, देवाक सायज गरज ना, बदलाक देवाक जाय प्रामाणीकपण, विश्वासीपण. आतां साल्वासावाची चरित्र तुमी घेया. अब्राहम एकलोच मनीस, पूण ताचे तावन साल्वासावाची चरित्र सुरू जाता. मोयजेन आपणा लागीं आशिल्ल्या त्या गोवळ्याच्या बोडयेतावन दांड्यातावन ताणें पळोवन ताचें सुरू केलें. दावीद आपणाच्या कुटुंबांतलो निमाण मनीस, पूण इस्रायलाचो श्रेश्ठ राय जावंक पावलो. मोरयमची माय नजरेतांतली एक सादी आनी खालती चली, आनी जेजूचो रावळेरान जल्मलो न्ही, गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो. आनी पवित्र सभा सुरू जाली कशें ह्या 12 ऑर्डिनरी आपोत्सला मुखांतर, आनी तांतल्याय एकल्यान जेजूक विकृत केलो आनी एकल्यान जेजूक विकलो. पळया, ह्या प्रामाणीक आनी खालत्या सुरवातेतावन क्रिस्तांव धर्म सुरू जावन सगळ्या संवसारार वाडलो, आनी ती जावन आसा देवाची रीत. इट्स गॉड्स वे. सो त्या देखून तो सडावत जावन कितें ल्हान आसा ताचे तावन सुरू करता. कितें म्हळ्यार ताची महिमा ताका मात्र ती मेळटा. त्या देखून केदनीकच ल्हान ल्हान संगतीचें बेपरवा करिनाकात. पळया, भुरग्याचें पयल्लें मेट, भुरग्यान पयल्लें मम्मा पप्पा म्हणलो शब्द, भुरग्याचें पयल्लें मागणें, एक ल्हान बोगसण्याची करणी, पिडेस्ताक दिवची एक भेट, एक उत्तेजनाचें उतर, एक कुटाम सांगाता तेर्स म्हणचें, एक प्रामाणीक कुमसार, भावार्थान आनी भक्तीन सेवुल्लो कुमगाळ, हें पुरो ल्हान ल्हान क्षुल्लक म्हूण दिसूंक पुरो. पूण देवाच्या हातांत ते निजाकी सस्नीक जिविताची बी जावंक पावता. झकरिया आमकां सांगता की डू नॉट डिस्पायज द डे ऑफ स्मॉल थिंग्स. ल्हान संगतीचो दीस तुमी बेपरवा करचो न्हय. दुसरो विशय पळया,
जेजू आनी एक हांगसर दृश्टांत दिता. देवाचे राज वा सर्गींचे राज एका स्त्रियेन 3 कोळश्यो पिठान भरशिल्ल्या कमिरा बरी. सासवाचे बी तशेंच हे कमिरी पळोवंक मेळना. आनी अशें भायर आसतना जाल्यार पळोव येता, पूण एक फावटी पिठान भरसिल्ले उपरांत कंडी जावन पळोवंक मेळना. पूण भरसिल्ले उपरांत कितें जाता, सगळें बदलता. सावकास तें काम सुरू करता. कांय आवाज नासतना सोंसणीकायेन म्हणले बरी आनी कोणाचें एटेन्शन आशें नासतना काम करता. आनी देवी अशेंच काम करता. देंगी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी नाटकीय आजापां एक्सपेक्ट करता वय, पूण जेजू जायते फावटी सावकास रुपांतर आशेता. पण एक भुरगें वाडचें हर एका दिसा भुरगें कशें वाडटा आवय बापायक तें समजना. पूण म्हयन्या उपरांत वर्सां उपरांत पळयतना भुरगें इतलें वेगी वाडलें गे, तुवें ल्हान आसलें जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून आवय बापाय उद्गारतात. आनी अशेंच घडटा आमच्या आत्मीक जिवितांतय. पळय जायते फावटी आमी डिस्करेज जाता, निराशी जाता. कित्याक हांव जायत्या वर्सां तोन मागतालो पूण कांय जावना. ही अस्कत काय म्हजें तें मागिरी आसा, कितलें प्रयत्न केल्यार वचना. म्हजी फॅमिली कांय बदलले बरी दिसना. म्हजीं भुरगीं बावाडटा तोन पयस गेल्यांत. जेजू म्हणटा गळाय करिनाका वा देदेस्पोर जायनाका, इश्ट कमीर आनी की काम करते आसा. कितें म्हळ्यार देवाची कृपा जायते फावटी आमकां दिसनातल्या रितीन काम करता. तेंचो सांव पावलो फिलिपिकरांक बरयलेल्या पत्रान म्हणटा, ही हू बिगॅन अ गुड वर्क इन यू विल ब्रिंग इट टू कंप्लिशन. जे देवान तुजें तें बरें काम सुरू केलां तो तें तुजें तें संपूर्ण एक हाडटलो. त्या देखून बरवसो सांडिनाका. देव केदाळाय वयल्यान काम करना, देव केदाळाय पनल्यान काम करता. तिसरो विशय म्हाका भोवन आनी बिडीनो, हे दोनी वापारी आमी घेतले जाल्यार संदेश एकच आसा. पळया, सासवाची बी भायल्यान वाडटा पूण कमीर भितरल्यान काम करता. एक आमकां दिसता आनी एक लिपतें आसा. पूण सांगाता आमकां शिकयतात की देवाचें राज्य आसा पळया, एका व्यक्तीक ताच्या काळजांत सांगताच समाजेंत बदलिता. कितें म्हळ्यार क्रिस्ती भावार्थ केदीकच प्रायवेट दवरूंक न्हय. जर जेजून म्हाका रुपांतर केलां जाल्यार तो म्हजें कुटाम रुपांतर करतलो, म्हजो कामाचो जागो रुपांतर जातलो, म्हजी फिरगज, म्हजो वाडो, म्हजे शेजार रुपांतर जातलें. पळया, हे सुकणेन येवन तातूंत गोंटेर बांदचें, हें एझेकियल प्रवाद्यान एक प्रोफेसी केल्ली आसा. थंय एक रूख सर्व राष्ट्रांक एक घर जाता, आसरो जाता. एझेकियल प्रवाद्याचो 17वो अध्याय 17 चॅप्टर वर्स 22 to 24 वाचून पळया. आनी जेजू हांगासर तो प्रवाद संपूर्ण एक हाडटा. आनी ताणें स्थापलेली पवित्र सभा द चर्च हर एकल्यांनी येवन थंयसर विशेव, थंयसर बरवसो, थंयसर आसरो आनी साल्वासांव जोडचो जागो. ते देखून पवित्र सभेची दोतोन नंबर 543 आमकां शिकयता की एव्हरी वन इज कॉल्ड टू एंटर द किंगडम, बट दोज हू रिसीव इट आर ऑल्सो सेंट टू बिकम इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ इट्स ग्रोथ इन द वर्ल्ड. हर एकल्याक देवाच्या राजांत प्रवेश घेवंक आपयला आनी जे कोण ते स्विकार करतात तांकां त्या राजाच्या वाडावळीचे इन्स्ट्रुमेंट साधन जावंक आपयला. त्या देखून सवाल हांव देवाच्या राजान आसांगी नांगी म्हणचे सवाल न्ही, बदलाक हे देवाचे राज वाडते आसा गी नांगी म्हणचे सवाल. हांव आसले वरवीं म्हज्या कुटुंबान शांती आसा गी. म्हजे लागीं लोक उलयल्ले उपरांत, म्हाका भेटिल्ले उपरांत लोक
बोरवशान बोरलागी निराशेन बोरता. मोजे आसने मोजे हाजीरपणू लोकांक जेजू थंय हाडटा की जेजू तावन पयस व्हरता. भोव निबडिनो ही सवालां बारीच गरजेची आनी अशें देवाचें राज वाडचें आसा. आमच्या समाजीक आमी एक नदर मारली जाल्यार थंयसर आमकां इमिडिएट रिजल्ट जाय, इमिडिएट आमकां बरेंपण जाय, इमिडिएट सक्सेस जाय, तक्षण आमकां पवित्र जावंक जाय न्ही. पूण उडास दवरया, देवाचें राज सवकास वाडटा, सवकास वाडटा. कांय आवाज नासतना सोंसणीकायेन, प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान. आनी असलें राज बांदून हाडचें थंय वावुरलेलो आसा टायटस ब्रांड्समा एक कर्मिलीत माडतीर. तो डच कर्मिलीत याजक, तशेंच एकलो प्रोफेसर, एक जर्नलिस्ट आनी आखरेक माडतीर मेलो. नाझी आडळत्या संदर्भार पवित्र सभेची सता, हर एका मनशाचो गौरव, तशेंच कातोलीक प्रेसाचें स्वतंत्र राखून व्हरचें थंय तो काम करी लागलो. ताचें थंय देवाचें राज सवकास वाडलें आनी उपरांत ताच्या माडतीरपणांत तें पळोवंक मेळ्ळें. ताचें थंय आसलें तें धैर्य, ताचें थंय आसलें तें सोंसणीकाय आनी ताणें दाखयल्ली ती स्थिरता आमकां हर एकल्याक प्रेरण जावं दी. आनी आमी अशें देवाचें राज सोंसणीकायेन आमचें थंय वाडोवंक सोडच्याक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां रचलेल्या त्या खडपाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाचो तुमी आतां उगडास काडिनात. सर्वेस्परान हें सगळें देखलें आनी आपल्या रागाच्या झाडान आपल्या भुरग्यांक ताणें भायर केलें. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. ताणें अशें म्हळें, म्हजें मुखामोड तांचे तावन हांव लिपयतलों आनी मागीर तांचें कितें जाता तें पळयतलों. कित्याक नीज जावन ती एक कपट्टी संतत, विश्वासीपण कितें म्हणून नेणां आसलेलीं भुरगीं तीं. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. फुडकिऱ्या देवाक लागून ताणीं म्हाका साळवयलां. कांयच करूंक जायनासलेल्या बोंब्या निमती म्हजो राग पेटयला. देखून पोरसांनी तसल्या लोकांक घेवन हांवीं तांकां साळवयतां. बूद नासलेल्या राष्ट्रांक धਰਨ तांचोय राग हांव पेटयतां. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोव निबडिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटां. प्रत्येक जावन फादर रुडॉल्फ वी डिसोजा, फादर सिप्रियन, सिस्टर एस्तेर, सिस्टर लिलिया ही सकड कर्मिलीत, ऑस्टिन डिसोजा गोवा, निकिता नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई टाउन, प्रीनल विजॉय डिसोजा मूडबिद्रे टाउन, वेलोन मचादो कल्याणपूर जर्मनी टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आमचो एक कर्मिलीत याजक मनदीक बा पिटर डेसा जायतीं वर्सां पयशिल्ल्या आफ्रिकेच्या टंजानियांत तो मिशनरी जावन काम करतालो. कालच्या दिसा तो काळजा आघाताक वळख जावन अंतरलो. ताची मरणाची रीत आज सोमारा 3 वरार बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर चलता. देवदीन जाल्ल्या आमच्या भावा पसोत ताका 75 वर्सां प्राय. तो सरतना बेळगाम DSSच्या लोंडा म्हणल्या जाग्यार आशिल्लो. ताका सस्नीक विशय आमी मागया. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. फाल्यां परत मेळया. देव बरें करूं.